지도하도다 암카빙인 토게다 지수 암차 두시 소시 다운다운 아미해다 두시 베사우 암카마학다 두시 빙인 다밀립다 बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्मेची नावी आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. आयज आमची फिरकोस खुशाल आसा कित्याक आमची सुपुल्ली भुरगीं पयलेच पावट उंड्या सोऱ्या रुपान जेजूक आपल्या काळजान घेतात. तांणी सगळी तयारी केल्या उपरांत पवित्र कुमिन्यावांत जेजूक शेवंक ती फुडें सरल्यांत. आयज सावन जेजू आनी तांचे मदें एक नवें इश्टागतीचें नातें सुरू जाता. तर जेजूच्या मोगान ती बरोवन ताच्या जिवितांत ती दिसान दीस वाडूंक आनी आपल्या उतरान आनी चालीन जेजूक ती गोवाय दिवंक पावंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भयणीनो आनी किरीत आपुरबायेच्या आयच्या दिसा पयलो कोमिन्यांव घेतलेल्या सुपुल्ल्या भुरग्यांनो आयज आमचे फिरगोजेक एक व्हडलो खुशालकायेचो दीस. कित्याक आयज जेजू उंड्या सोऱ्याच्या रुपान तुमच्या भुरग्यांच्या काळजांनी पयलेच पावट येतलो. हें एक व्हडलें देणें जेजूचें तुमकां फावो जातलें आनी आयचे समरमणेक हो किरीत विशय विचून काडलेलो आसा. जेजूक काळजान घेता ताची गोवाय जाता. जेजूक आमच्या काळजान घेवन एक नवो इश्टागतीचो संबंद सुरू जाता. टुडे वी बिगीन अ न्यू जर्नी ऑफ फ्रेंडशीप विथ जीजस. जेजू सवें हो संबंद दिसान दीस वाडोवंक जेजूच्या मोगान आमी वाडोवंक आनी जेजूचे उर्बेवंत खुशाल उदार आनी कोतकोतीत गोवाय आमी जावंक ह्या मिसान जेजू लागीं किरीत भाशेन मागुया. My dear children, today is a very special day for you as you are going to receive Jesus in your hearts for the very first time. We pray that this new journey that you begin with Jesus may really be a fruitful one, that we may really be zealous witnesses of Jesus in your lives. We pray for you in a very special way, and I request each one of you to pray for each other. Pray for your parents, pray for the catechists, pray for the priests, and all those who have helped you for this day. आणि आमची आयची समोरमणी देवाक मानता तसली जावं पयली सुवातेर आमी सगळीं चुकता, आमी खाला पडटा आनी जायते पावटी घडीक ल्हान व्हड चुकी आमच्या जिवितान आमी केल्यात ती आमी ओळखून घेवया आनी ल्हानविकायेन देवा मुखार आमी पातकी म्हूण ओळखून ताचें बोगसणें मागुया. जेजू तूं खरी वाट, तुवें आमकां म्हणलां हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. पूण जायत्या पावटी आमी रागान जियेता, दुसऱ्यांक बोगसूचे सुवातेर तांचे सवें वायट कोत्ता. तुजी मोगाची वाट तांकून संवसारांत तुजी गवाय आमी जावंक ना. जेजू तूं सासणीक सोत, तुवें म्हटलाय स्वताक गोवाय दिवच्याक हांव संवसारान आयला. जी कोण सोत मांडून घेवंक तयार आसा ती म्हजो ताळो आयकतात. सोत उलयना जावं स्वताक परमणें आमचें जिवीत मांडिना जावं तुजो उजवाड आमचे सरभोंवती आमी परजलोंक ना. जेजू तूं कोवें जिवीत, तुवें मुळाय तुमकां जिवीत मेळूंक हांव हे संवसारांत आयला.
पवित्र पुस्तक आनी मिसाची बेटे ओरवी तूं आमकां तुजें जिवीत वाटीत आसाय पूण जायते पावटी तुजे उतराक आमी मान दिवंक ना मिसाक वांटो घेवंक आमी आडसाय केल्या सोर परबीदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावोवंक Sarpodveda deva bahava Ami tukha namaskar korta Ami tukha adin vasta Tusha turvoi bava paso Ami tukha vakanta Oima deva Shandita Shaista Sosari Oima Deva On Sorgi Ani Shandita Shaista Sosari Somia Jesu Christa Apacha Eglias Puta Somia Deva Cishili Tu sosara chipapkatai Amchi kakutkon Tumba pacha usviat boslai Amchi magli aikonge Sorgi Ani Shandita Chaista Sosari Moima Deva Un Sorgi Ani Shandita Chaista Sosari Ilya Kovitat Mia Sagati Yuba Pace Moimin Jesu Christa Eklos tu povi, eklos tu isvod, eklos tu por mesvod. Eklos tu povi, eklos tu isvod, eklos tu por mesvod. Nadeva, un sorgi, Ani Shandita Shaista Sosari Moima Deva Un Sorgi Ani Shandita Shaista Sosari Amen
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, पवित्र स्नाना वरवीं तुझीं भुरगीं आमकां करून आयज जेजूच्या जेवणान वांटो घेवंक तुवें आमकां अनिकेरीत भाशेन ह्या सुपुल्ल्या भुरग्यांक वेंचून काडलें. नितोळ आनी सादी काळजां तुका मानतात आनी असल्या काळजांनी तूं बिराड कोत्ताय. ह्या भुरग्यांनी आनी आमी सगल्यांनी काळजा मनान सदांच सादी जावंक तुजो आदार दी. हे आमी मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. समयलाचे पयले पुस्तका वेले वाचप. देवाची आर्क पेट दवरलेली त्या सर्वेस्पराच्या पवित्र स्थानांत सामुएल न्हिदून आसलो आनी सर्वेस्परान उलो केलो, सामुएल सामुएल. ताणें जाप दिली, हो पळे आसा. आनी रोखडोच एलीशी धांवून वचून ताणें म्हणलें, हो पळे आसा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? पूण एलीन म्हणलें, हांवें तुका आपोवंक ना, वचून न्हीद. तो वचून न्हिदलो. आनीक एक पावट सर्वेस्परान म्हणलें, सामुएल सामुएल. तो उठलो आनी एलीशी धांवून वचून ताणें म्हणलें, हो पळे आसा. कित्याक म्हूण तुवें म्हाका आपयलाय? पूण एलीन परतीपाळ केलो, म्हज्या पुता, हांवें तुका आपोवंक ना. चल, न्हिदूंक वच. सामुएलान सर्वेस्पराक अजून वळखनासलो, कित्याक सर्वेस्परान ताका आपलें उतर केन्नाच कळीत करूंक नासलें. तिसरे पावटी सर्वेस्परान सामुएलाक उलो मारलो. तो उठलो आनी एलीशी धांवून वचून ताणें विचारलें, हो पळे आसा. कित्याक म्हूण म्हाका आपयताय? सर्वेस्पर भुरग्याक आपयता म्हूण तेन्नाच एलीक कळून आयलें आनी ताणें सामुएलाक म्हणलें, चल, न्हिदूंक वच. आनी कोणूय तुका उलो करीत जाल्यार तूं अशें म्हूण, उलोय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. म्हणटच सामुएल आपल्या जाग्यार वचून न्हिदलो. सर्वेस्पर येवन ताचे सोरशी उबो रावलो आनी आदलेच भाशेन ताणें उलो मारलो, सामुएल सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलोय सर्वेस्परा, तुजो सेवक आयकता. सामुएल वाडून वेताना सर्वेस्पर ताचे सवे आसलो आनी सर्वेस्पर उलयतालो तितली उतरां तो सोकला पडूंक दिनासलो. देवाचे उतर हे. आमचो जबाब हे पोरी गावन जातलो. बापा हांव येता, तुजी खोशी करूंक येता. पुतून गावया. बापा हांव येता, तुजी खोशी करूंक येता. आशून आशून सर्वेस्पराची वाट पळयतालो. ताणें म्हजेर वडो घालो, म्हज्या उल्या खांदिलो. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घालो.
देवाच्या ग्रंथाचेर म्हाका फर्मायलोले आसा. देवा म्हज्या सगळ्या म्हज्या काळजान तुजे सोमतीचो हांव मोखता. बाबा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता. सदांच तुज्या प्रामाणिकपण व्हडले सोबेन हांवें पुरगोट केला. म्हजें तोंड हांव धांपून दवरचो ना. हें तूं बरें जाणूय सर्वेस्परा. बाबा हांव येता तुजी खोशी करूंक येता. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, मनशाची कूड पजडपणाक न्हय पूण सोम्याक आनी सोमी कुडीक. देवान सोम्याक पुनर्जिवंत केलो, तसोच तो आपले पदवेन आमकांय पुनर्जिवंत करतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांडे म्हूण तुमी नकळत. सोम्या कडेन एकटवता तो ताचे कडेन एकूच आत्मो जाता. पजडपणांतली कडसरात मनीस तियेर सगळी पातकां कुडी भायली पूण पजडपण करता तो आपलेच कुडीचेर आडपातोक करता. तुमच्यो कुडी देवा कडचो तुमी घेतला आनी तुमचे सवे ठिकाण करून जियेतल्या पवित्र आत्म्याचे मंदीर म्हूण तुमी नकळत. तुमी तुमचीच न्हय, व्हड किंमत दिवन ताणें विकती घेतल्यात. म्हणटोच तुमचे कुडींत देवाक महिमा दियात. देवाचे उतर हे. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. सुवावा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान. दुसऱ्या दिसा जो आपल्या दोगां शिसां सांगाती नव्यान थंय आसलो आनी जेजू चलून वेतालो तो ताणें देखलो आनी म्हणलें, हो पळयात
देवाचो मेंढरो. ही तशी उतरां आयकून ते दोग शीस जेजू फाटल्यान गेले. तेन्ना वळोन आनी आपणा फाटल्यान येताले ते पळोवन जेजून तांकां म्हणलें, तुमकां कितें जाय? तांणी ताका जबाब दिलो, राबी म्हणजे गुरुजी, तूं खंय रावताय? ताणें तांकां सांगलें, येयात आनी पळयात. ते गेले आनी तो रावतालो ती सुवात तांणी देखली आनी तो दीस ते ताजेशी रावले. सांजेची सुमार 4 वाजलोलीं. जुआवाची उतरां आयकून जेजू फाटल्यान गेल्ले त्या दोगां भितरलो एकलो आंद्रे नांवाचो शिमोन पेद्रूचो भाव आसलो. दुसरे सकाळीं आंद्रे आपल्या भावा शिमोनाक मेळ्ळो. ताणें ताका म्हणलें, आमकां मेसियास म्हणजे देवान मागलोलो मेळ्ळा. आनी ताणें शिमोनाक जेजूशी व्हेलो. ताचेर बारीक नदर घालून जेजून म्हणलें, तूं शिमोन, जुआवाचो पूत, तुका नांव घालचें आसा केफास म्हणजे पडप. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. म्हज्या किरीत आपुरबायेच्या भुरग्यांनो, आयचो दीस तुमचो जावन आसा. टुडे इज योर डे when you are going to receive, whom you are going to receive? Jesus. You are going to receive Jesus in your hearts for the very first time. Okay, before we go to reflect on this great mystery of Jesus coming into our hearts, I would like to ask you some questions. So I would like you to actively participate in this interaction. Okay? Have you seen birds? What kind of birds have you seen? Every day what do you see when you go to school, when you come to church? You see a lot of crows, you know. What else? What other birds have you seen? Parrot, okay. Sparrows. Pigeon. Yeah. What? Dove, okay. So there are different birds. These days you also see a lot of peacocks. You know, the other day when I was going for my walk, one of you showed me a peacock there. Okay. Father, see, there is a peacock. Okay. Suppose I tell you I saw a bird. In the garden I saw one bird. Now when I tell you that I saw a bird, what will come to your mind is you will imagine, you'll imagine a bird, perhaps from your own experience, the kind of birds that you have seen. According to that experience, you will imagine in your mind the kind of bird that I'm speaking about. But if I show you the bird, come, I'll show you a bird, then your experience will be a totally different experience. No? समजे हांवें तुमकां सांगलें म्हाका एक बर्ड दिसती पडलां. तुमी तुमच्या मनान चिंतल्यात कसलें बर्ड, म्हणजे तुमी पळयलां ते भाशेन. बट इफ आय कम एंड टेक यू आउट इन द गार्डन एंड शो यू द बर्ड that I have seen, your experience will be totally different. No? You will be all excited to see that bird. Okay? So I saw one bird which I'm going to show you. Now you know what kind of a bird I have seen. No? What kind of a bird is this? What color is it? Feathers? Orange, yellow, black. No? पळयलां तुमी न्हू सगळ्यांनी? So now you know the kind of bird that I have seen. Okay? Okay. Suppose I tell you I saw a rainbow in the sky. So what will you imagine? Have you seen a rainbow?
Okay, what color is the rainbow? How many colors does the rainbow have? Ah, very good. You all know them. You know those colors also? Say. Okay, very good. So, you know, you have seen a rainbow. So I tell you, I saw a rainbow in the sky, and then you imagine that you have seen a rainbow in the sky. But when I show you the rainbow, you will know exactly what I'm trying to tell you. So this is the rainbow that I saw in the sky. Now you know what kind of a rainbow I saw. So you have a different experience altogether, no? वेगळीच भाषेचो अनुभव when you personally experience and see the rainbow. Okay. Then suppose on your birthday or my birthday, somebody gave me a teddy bear. Have you seen a teddy bear? Okay. Now you'll ask me, what kind of color is the teddy bear? So perhaps you may imagine, because you also have seen a teddy bear, you also have been gifted with a teddy bear. So perhaps you may want to know about the teddy bear. How big is the teddy bear? What color is the teddy bear? Okay, so I will show you the teddy bear. So this is the teddy bear somebody gave me on my birthday. What color is the teddy bear? Yellow. So you know now what color is the teddy bear. Okay. Then, you know, as I was going in the garden, I saw a butterfly seated on a flower. Now you have seen butterflies, no? There are different colored, multicolored butterflies that you see. You also see different colored flowers. Now when I tell you that I saw a butterfly, what will come to your mind is the kind of butterfly that you have seen. Seated on a flower, you will think of the flower that you have seen. But exactly what color is the butterfly, what color is the flower, I will show you. So, you can see the butterfly, a multicolored butterfly, no, seated on a flower. So the color of the flower is pink and the color of the butterfly is orange, yellow, black. You can see? So when you see something, when you experience something, it is a totally different experience that you have in your life. No? तुमच्या जिवितान जेन्ना असले पळयतात तेन्ना तुमकां वेगळीच भाशेचो अणभव, वेगळीच भाशेची कुशालकाय तुमकां भोगता. Now, on your first Holy Communion day, perhaps many relatives will be coming, your godparents, your friends. Maybe in the pandemic, everybody not able to come. But one thing about Aldona, everybody would like to see is the Aldona Korjuem bridge. Now if you tell them, your friends, see there is a nice bridge in Aldona, they will imagine, perhaps if they have not seen the bridge, they will imagine what kind of a bridge it is. But when you take them personally and show them the bridge, they will understand how the bridge of Aldona, how the bridge of Korjuem looks like. No? So if you take them personally there and show them, they will know what kind of a bridge is this Korjuem bridge. So my dear friends, my dear young children, what I'm trying to tell you is, आयज तुम्ही खिरीत भाशेन देवाची उतरां तुम्ही आयकल्या ही उतरां कितें आयकलां? Come and see. येयात आनी पळयात. Now, before that, what happened is, you know, John the Baptist, he was chosen by God to prepare for the Messiah, for Jesus, no? ताका ताणें देवान कितें भाशेन जुआन बावतिस्ताक विसून काडलेलो कितें करूंक? To prepare people to receive Jesus. So he was speaking about Jesus. John the Baptist had a few followers, no, quite many followers. ताजे शीस आसले जुआन बावतिस्ताचे. He was telling them about Jesus. He was telling them about his preparation to receive Jesus.
but they had not seen Jesus. They were speaking about, John the Baptist was telling them about Jesus, how nice his person is. Itlo boro munisto, bore kuttolo, bore munisto, devaso putto, he is the Messiah. He was telling them about Jesus to his disciples. But when one day what happened is, Jesus they were in Vetalo, and then look, here is the Lamb of God. I was speaking about this person. This is the one whom I was speaking about. And then two of John's disciples, they started following Jesus. And Jesus, what do you want? Jesus asked them. And then Rabbi, teacher, where do you live? And Jesus said, come and see. Come and see. And my dear friends, we know these two disciples, they stayed with Jesus that whole day. They experienced Jesus in a closer way. They loved Jesus so much. They fell in love with Jesus and they became followers of Jesus. Jesusच्या मोगान ते पडले आणि जेजूचे पाटलावदार ते जाले. इतलेंच न्हय, ही कुशालकाय ताणें आपणाक दवरूंक ना. They went and told their friends. Andrew went and told his brother Simon and brought him to Jesus. The other disciple surely must have been John, because he was very close to Jesus. ताणें वचून आपल्या बाबाक जेम्साक सांगलां आसतलें, जाकोबाक सांगलां आसतलें. So they brought this others to Jesus. Once they had this personal experience of Jesus, they went and told others about this experience and they brought others to Jesus. So my dear friends, today as you receive Jesus in your hearts, we pray that you have this kind of an experience of Jesus. Okay? Jesus will be closest to you. You will have this experience of Jesus. So close to you in your hearts. So this experience of Jesus must in a way grow. तुमचो मोग जेजूस सवे वाडूंक जाय. तुम्ही जेजून वाडूंक जाय. You have to grow in Jesus. And you have to be witnesses of Jesus. तुम्ही वचून आतां दुसऱ्यांक सांगूंक जाय. You must tell the story of Jesus to others. You must tell this love experience, this friendship experience of Jesus to others. And how are you going to do that? First and foremost, I would say, आमी हो जेजूचो ओण मोग घेवपाक, to have this deeper experience of Jesus, today I would like you all to do three things. One is, first, pray. Give a very special importance to prayer in your life. मागणे वरवीं आमचो सम्मोन, आमची इश्टागो जेजूस हांवें वाडटली. So I would like all of you to, give very importance to prayer. These days we have been learning the prayers. Okay, but not just enough to learn the prayers. We need to grow in this experience of love of Jesus. Disporting uttana मागणे करात. Nidung vetana मागणे करात. Sangati kutumba barbor in your family, pray together. I would like you all to lead now the prayer. I would like you all to lead the rosary, family rosary. I would like you all to read the Bible in the family. Now you have to take the leadership in your family. So give a very important praise to prayer in your life. Through this prayer, you will grow in this love experience of Jesus. Secondly, I would like you all to read the Bible. Read the Word of God. आयच्या पयले वाचपान तुम्ही आयकलां सॅम्युएलाची खबर. Samuel was a 12-year boy. एलीशी तो आसलो. Eli was a priest. म्हणून तो एलीची सेवा कोत्तालो, सुमयाची सेवा कोत्तालो. आनी देवाचो ताळो ताजे सगळें आयलो. 3 पावटी देवान ताका उलो मारलो, Samuel, Samuel, and Samuel thought that Eli was calling him. So he went to Eli. तुवें म्हाका आपयलाय? तो म्हणूंक लागलो, ना, हांवें तुका आपोवंक ना. Then Eli realized that God was calling Samuel. And so Eli told him, when you hear the next time God calling you, say to him, here I am, Lord, speak to me. Here I am listening to you. So my dear friends, God speaks to us
in a special way through His word. देवाची उतरांतल्यान देव आमचे लागीं उलयता. So give importance also to the word of God. देवाची उतर इल्लें इल्लें वाजूंक शिकात. Okay, इल्लें इल्लें वाजूंक शिकात. Also try to read the stories of saints. भाग्यवंतांचें जिवीत कोण भाशेन ते आपल्या जिवितान देवाची उतर आपल्या जिवितान जिवंक वावुरले. Try to be a saint. All have to strive to be a saint. All have to be saints. सगळीं भाग्यवंत जावंक वावरात. We would like all of you to be saints. And the third thing they like to this, we need to grow in this experience of Jesus is through the Holy Eucharist. आयज तुमी जेजू घेतल्यात म्हणटच फुडाराक तुमी हो आवंडो तुमचे काळजान आसूंक जाय टू रिसीव जीसस मोर एंड मोर इन युअर हार्ट्स. मिसान वांटो घेवपाक चुकय नासतना आयताराच्या आयतारा मिसान वांटो घेवंक वावरात. मेक द मास द सेंटर एंड समिट ऑफ युअर लायफ. As we all know, the Mass is the source and summit of our Christian life. तर मिसाक तुमी केरीत जागो दियात, महत्व दियात. मिसान भक्तीपणान वांटो घेयात. जेजूक तुमच्या काळजान शिवात आनी जेजूच्या मोगान तुमी वाडात. So keep this in mind. Give importance to prayer, to the Word of God, and to the Eucharist. ह्या वरवीं आमचो समोन जेजू सवे ओदीक आनी ओदीक वाडटलो. We will grow in this love experience of Jesus. And we will be like Jesus in our lives. We hope and pray that you may be like images of Jesus in your lives, that you may reflect the person of Jesus in your lives. And my dear friends, the second part of today's theme reminds us that we are called to be witnesses. तुमी जेजूचे गवाय जावंक जाय. ओके, गवाय जावंक जाय. आमी कोण भाशेन गवाय जावं येता? चिंच भाशेन आमच्यान गवाय जावं येता. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आमच्या जिवितान आमी ल्हान ल्हान वस्तू बरे भाशेन करूंक वावरुया. आयच्या जबाबान म्हणलां हो पळय हांव येता तुजी खोशी करूंक हांव येता. हियर आय कम टू डू युअर विल ओ लॉर्ड. सो माय डियर फ्रेंड्स, try to do the will of God in your life in small ways. तुमचे ल्हान ल्हान कायदे बरे भाशेन करात. जशें बरी पाप साय फ्रांसीस म्हणटा, होलिनेस म्हणटा ते आमचे बेसाचे कायदे बरे भाशेन पाळप. तुमचे शिकप बरे भाशेन करात. तुमचे मागणे बरे भाशेन करात. तुमचो खेळ बरे भाशेन खेळात. The small things that you are supposed to do in your life, try to do them with love, with devotion, and with responsibility. दुसरे सुवातेर, to be witnesses of Jesus, let us try to live in good relationship with everyone, and especially towards the poor. कोण नासलेल्या सवे. We are privileged to have been blessed in so many ways. There are so many children who do not have parents, who are orphans, who are poor, who are underprivileged. जायती आमची भाव भयणां गोरदां नासलेलीं आसा, migrants आमी म्हणटा. Let us be concerned about these brothers and sisters of ours. No? आमचे जाता ते भाशेन आमी तांचो हुस्को करुया. तांकां घडटा ते भाशेन आमचो आदार दिवंक आमी वावरुया. It was very nice during Christmas time to see children giving their gifts to children. We have offered this to poor children. Very nice of you all. Many of our children came forward and offered many things: toys, clothes, eatables, toiletries. जायत्यो वस्तू भुरग्यांनी दिल्यात. हें दाखयता आमचो मोग, आमचो हुस्को गरिबां सवे. I would like you all to continue to be concerned towards everyone, especially the poor and the needy. And the third thing I would like all of you to do is, let us care for our creation. Let us love the creation that God has created so beautifully for us. Let us care for our common home, that is our planet Earth. How can we do that? Let us maintain cleanliness in our homes, cleanliness in our surroundings. No? Pollution जाल्लें आसा, garbage वाडलेली आसा, so much of filth that we see around, and we are adding to that. Okay, let us be instruments of bringing cleanliness around. Let us not waste paper, food, so many things that God has blessed us with. John we vaadkochchanui. That is what we are adding to this garbage, no? So God has given us, let us make the best use of what God has given us. And as we have seen in these pictures, so much beautiful things that God has created us for us. The plants, the birds, the animals, the butterflies, no? Trees, so many things.
let us love God, let us love Jesus, let us grow in the love of Jesus and show this love by being His joyful, zealous and generous witnesses. आता आमी आमच्या पवित्र सणाच्यो बासवण्याची उच्चारणी आमी कोत्तेल्या जेन्ना ही ल्हान भुरगीं आसलीं आवय बापायन पोदोन मोदोनीन भुरग्यांच्या नांवान वाती पेटयल्ल्योत तांच्या पवित्र सणा सुमयार आयज हीं भुरगीं व्हड जाल्यांत आयज तांच्याच तोंडांतल्यान ह्यो बासवण्यो तांच्यान उसारूं येता तर आतां आमी ह्यो बासवण्यो उसारतना एके भाशेन आमचोच बाबार्थ आमी उसारता म्हूण ओळखून आमी सवकासायेन आनी व्हडल्यान ह्या विचारांक जबाब दिवया. भुरग्यांनो बरे भाशेन तुमचे बाती हातीन दवरात. Please take care while holding the lighted candles in your hand. मोगाळ भुरग्यांनो तुमी आतां तुमच्या पवित्र सणाच्यो बासवण्यो नव्यान कोत्तेल्यात. तुमच्या पवित्र सणा दिसा तुमच्या आवय बापायन तुमच्या नांवान ह्योच बासवण्यो केल्ल्योत तेन्ना तुमी चड ल्हान आसल्यात पूण आयज तुमी तुमच्याच तोंडी ह्यो बासवण्यो करूं येतात. त्या पासत जेजूक तुमच्या काळजान पयलेच पावट घेवचे आदीं तुमी सगल्या काळजान फुडल्या विचारांक व्हडल्यान आनी सवकासायेन जबाब दियात. सैतानाक तुमी पाट कोत्तात आनी सगल्या ताच्या बुलोवण्यांक तुमी पाट कोत्तात. देवाक सर्पविदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रोसनाराक तुमी सोत मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंखवार मारयेतावन जल्मला तो आमचे खातीर मेलो आनी पुनर्जीवन जालो आका तुमी सोत मानतात. पवित्र आत्मो तो आमचे सवेन जियेता आनी आमकां सगल्यांक एक कोत्ता आका तुमी सोत मानतात. ह्या पवित्र जेवणांत जेजूची कूड आनी रगत घेतात म्हूण तुमी सोत मानतात. पवित्र सभा शिकयता तितलें मोरोसोर तुमी पाळटल्यात म्हूण तुमी उतर दितात. पेल्याचो मोग केल्या बगोर देवाचो मोग करूंक जायना तो तुमी तुमच्या जिवितान पेल्याचो भोव करून दुबळ्यांचो आनी गोरजेक सांपडलेल्यांचो आनी तुमच्या दुस्मनाचो पर्यान मोग कोत्तेल्यात म्हूण उतर दितात. हो आमचो बावार्थ होच पवित्र सभेचो बावार्थ तो उचारूंक आमकां व्हडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता उदेशी. आमेन. तुमचे वाती आतां पालोयात. Put off your candles and give them back to the catechist. आमचे लागीं जायतें मागचें आसा. हे वेळार आमचे सगल्यांचे जावं आमच्या भुरग्यांचे आवय बापायचे ह्या गांवांत जियेतल्या याज्ञिकांचे पवित्र सभेचे सगल्यांचे आवंडे हे वेळार आमी मागण्यांतल्यान देवाक आतां उबारुया. जेजू म्हणटा जो म्हजे सोवे रिगून रावता आनी जाचे सोवे हांव रावता तो सुबाम फळां दिता. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतरां वरवीं जेच्या मोगाचो परजोळ आपले परजेक दिवंक बापा लागीं मागुया. जेजू म्हणटा तुमी तुमचे मदें कोण व्हड जावंक सोदी ताणें तुमचो सेवक जावचो
आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी सेवे चाकरीच्या मनान पोजेचे उदरगतीक वावरूंक आनी हे वरवीं शांतीचो उजवाड फाकूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेजू म्हणटा, तुमी संवसाराचो उजवाड, तुमचो उजवाड तुमचे मुखार परजोळचो आनी ह्या परी सर्गार आसत्या तुमच्या बापान मनशांनी वाखाणचो. आयज पयलेच फावटी आमची भुरगीं आमच्या मोगाल जेजूक आपल्या काळजान उंड्या सोऱ्या रुपान शेवतलीं. तर आमचें जिवीत सदांच प्रिती मोगाच्या आनी बरेपणाच्या आनी बोगसणाच्या कुन्यांनी भरूंक आनी ह्या वरवीं जेजूंची गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. जेजू म्हणटा, यात आनी पळयात. जेजूच्या मोगाच्या अनुभवान वाडूंक आमच्या याज्ञिकांनीक संदेशकारांनी आनी हेर जायत्यांनी मोगान आपला आदार दिया. ह्या तांच्या वावरा खातीर तांचे भार बेसाव मागतना आमी भुरग्यांनी जेजूक काळजांत घेवंक तांची परजोलीत गोवाय जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. सुर्गीचे मोगाळ बापा, आयज पयलेच पावट आपल्या काळजांनी घेवंक तयार जातल्या आमच्या भुरग्यांनी आमच्या सगळ्यांच्या नांवान तुजे सवे आपले आवंडे उबारल्यात. ह्या आवंड्याचेर तुजी दयाळ लिस्ट घाल आनी आमच्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुज्या पुता जेजू भाशेन ती जावंक वाडोवंक आनी ताची गोवाय जावंक तांकां तुज्या कृपेच्या देण्यांनी बोर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूची नांवी. उंडो सोरो. मोगाला बापा, आयच्या दिसा जेजूक आमच्या काळजान घेवंक तुवें आमकां भाग फावो केलाय. हे तुजे आमकां वर देणें म्हूण आमी वळखून घेता आनी जेजूची परजोलीत गोवाय जावंक आमचे आवडे आमी ह्या उंड्या सोऱ्या बराबर तुका भेटयता.
मोच्या बाबा बुडीनो हे आमचें बलिदान सर्पवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. उबी रावया. देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तुज्या कुटुंबान वाडून वचूंक आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं हे वरवीं तुजे एकवटान आमी आसूं हे आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पविदारा आनी सासनांच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सासनांक तो आमचो खरो यादनीक निरंतरी भेटोवचो अयोन ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बोली जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उगडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बोली जावन भेटयलोली ताची कूड सेवून आमकां गोठाय मेळटा आनी आमचे पासत वारयलोलें ताचें रोगत पियेवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर दलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. मोगाळ भुरग्यानो वचन आसा खेरीत वेळ पवित्र वेळ जेन्ना जेजू आल्ताराचेर उंड्या सोऱ्याच्या रुपान येतलो. तर भक्तीपणान आमी आतां हे बागांत वांटो घेवया. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotuja. Jesu ami ondo katao, ani hekal shintle pietao, title poti tu voi povanesu, amin tu shemaram porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल सुखां समोर पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव. आनी जेजूची कूड आनी रगो सिवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. श्रेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तरलेले तुजे पुत्र सभेची उडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापाक, फिलीप आमच्या गवळे बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो जावं. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. हांव खोरमळे देवाची माय सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत आन्ना तिची आवय, भाग्यवंत धर्मदुतांक, सान जुजेवाज, सान फ्रांसीस झेवियर, सेंट सांत आंथोन आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सोसणाच्या सुखांत दयेन आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो जावं. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुताच्या नांवान. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. जेजू काळजान घेतांव, ताची गोवाय जातांव. वायच्या मिसाचो विशय आमच्या मनान धरून आयज पयलेच फावट जेजूक आपल्या काळजान घेतिल्लीं भुरगीं आनी आमी सगळीं जेजूची उर्बेवंत कुशाल बरीत आनी कोतकोतीत आमी गोवाय जावं. त्याच जेजून शिकयलेल्या मागणेंतल्यान बापाचो आदार आमकां मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतलीं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांच्यान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनांक. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया.
सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुळान रगत आमी सेवंक वेतांव ती आमचेर सोडटी आनी खास सडीन आसांव पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. हो जेजू आमचो मोगाचो इश्ट आमच्या काळजान येवन आपली गोवाय जावंक आमकां पाठयता. हे आमच्या सुमयेच्या जेवणान वांटो घेतिली आमी सगलीं जावन आसांव सुभागी. सुमिया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Amen.
बाला जेजू, आयज आमी पयलेच फावट तुज्या जेवणाक वांटो घेतला, देखून आमी चड खुशाल. ह्या वेळार तूं आमच्या काळजान आयलाय. ह्या देण्या खातीर आमी तुका दिनवाजता. तशेंच आमी तुका दिनवाजता आमच्या पातबिगाराच्या, पातकुंवराच्या, संदेशकारांच्या आनी आमच्या आवय बापायंच्या देण्या खातीर. तांणी आमकां तयार करूंक जायतो भार आनी गोश्ट घेतला. तुज्याच येण्यान आमचें जिवीर पळजोलीत आनी जिवाल जालां. सगल्या तुज्या बरेपणा पासत तुका आर्गां दिता आनी तुज्याच देण्याचो परजोल आमच्या जिवितांतल्यान फांकूंक आनी तुजीच उपकारान दुसऱ्यांक जावंक आमी फुडें सोदता. ताची गवाय जाता. जेजू काळजान घेता, ताची गवाय जाता. देखून जेजू तूं आयलाय, मोग तुजो आमकां दिलाय. दर्शन जेजू तुजें घेता, तुज्या वाटा. जिवीत जेजू तुक भेटयता, उपकार तुजो जाता. जेजू काळजान घेता, ताची गवाय जाता. जेजू काळजान घेता, ताची गवाय जाता. तुज्या जेवणाच्या मेजार आमकां धादोस करता. तुज्या जेजू मांसार रोगता भोगतान आमची माता. दुर्गा उणभो आमकां दिवून काळजान पेटार. जेजू काळजान घेता, ताची गवाय जाता. जेजू काळजान घेता, ताची गवाय जाता. ताता घेवून उजवाड, उजवाडा भुरगीं जाल्या. तुज्या पावलान पावलां घालता, तुजोच गरजून पावता. बोरी खबर उर्बेन वाटा, तुजेच गवाय जाता. जेजू काळजान घेता, ताची गवाय जाता. जेजू काळजान घेता, ताची गवाय जाता. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या जेवणान वांटो दिवन तुज्या जिवान तूं आमकां नवीं कोत्ताय. परतून परतून ह्या जेवणान वांटो घेवंक जेजूक आमच्या जिविताचो मास करूंक आमकां शिकय. हे परी बागयोनपणी वाडून एक दीस सासणाच्या जिविताक आमी पावोवशी कोर.
हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आनी देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी आतां तयार जावया. सर्वेस्पो तुमची सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक तुमच्यो तोकल्यो बागुयात. देव आमचो मोगाळ बाप आमचो जण एकल्याचो मोग कोत्ता. तुमकां सगल्यांक आपल्या आशिर्वादान भरूं खूब ओत्मीक तशींच कुडीची देणी तुमचेर ओतूं तुमकां कुशाल आनी सुकेस जिवीत दिवं. आमेन. जेजू आमचो भाव आपल्या कुडी रोगताच्या जेवणान आमकां पोसता आनी दादोशी कोत्ता. तुमच्या काळजांनी तो सदांच बिराट करूं आनी देवाच्या कुटुंबान वाडोवंक तुमकां आदार दिवं. आमेन. पवित्र आत्मो आमचें बळ आनी घोटाय तो मोगाचो आनी नवें जिवीत दिवपी आत्मो ह्या आत्म्याच्या उजवाडान चलून बरीं भुरगीं तुमी जावंक पावूं. आमेन. आनी सर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान त्याच जेजूचे गोवाय जावंक तुमकां धाडटा. निमाणें उतर दिनवासनेचें आमचे खोयराक स्वीट वॉयसीस ऑफ सेंट थॉमस ही आमची भुरगीं ह्या दिसांनी प्रॅक्टीस करूंक येतालीं आनी आयज काय बरे भाशेन तांणी आमकां शिताबेन मिसान वांटो घेवंक आदार दिला. तांकांय आमी काळजान तावन तांकां तांच्या आवय बापायकूय आमी देव बरें करूं म्हणटा.